स्वाती तुमकां सगळ्यांक आमच्या प्रेस भावांक येवकार। आयज आमी आमच्या गांवांत आसगांवान हांगासर नियर पालोटी कडेन येयल्यात, कित्याक इश्यू आसलो कल्वर्टाचो। फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा आसले मिडियाचेरूय गाजलेलें, जेन्ना आख्खो गांव एकठांय जाल्लो। हो हांगासर एक प्रोजेक्ट येता रिवोचो, आनी हो रिवोचो प्रोजेक्टाक लागून हांगासर हे व्हांवाच्या कुशीक एक कल्वर्ट करपाक आसलो तो। मागीर पंचायतीन आनी आमच्या लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन तो आडयल्लो आनी ताका काडपाक लागलो। तेणें हें घातिल्लें कॉन्क्रीटीचे कल्वर्ट बांदपाक खंय तरी, तेन्ना खंय तरी लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन पंचायतीनूय लोकांक सपोर्ट केलो आनी पंचायतीन तेजे हें एनओसी बीन सगळे रिवोक केल्ले आनी ताका बंद केल्ले तेजे टेम्पररी तेजे हें करपाक। आतां कितें आसा, हो विशय पंचायतीन आनी तसोच आमच्या गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन कोर्टाक घातलेलें आसा मॅटर, आनी कोर्ट मॅटर चलता। आनी जे पर्यंत आमी काल पंचायतीन गेल्ले, आमकां पंचायतीन कळयलें आसा, पंचायतीन आमकां सांगलेलें आसा की जेन्ना ते कोर्टाक गेल्ले, कोर्टाचे हेका अशें सांगलेलें आसा की तांकां आतां कोर्टाक तेंच्यांनी WRDन एक लेटर प्रोड्यूस केला की टेम्पररी सस्पेन्शन तांकां दिलां म्हणून, सस्पेंड केलां म्हणून तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां म्हणून। सो आमचो आतां एकूच मागणी आसा आनी एकूच प्रश्न आसा WRD मिनिस्टराक आनी ह्या WRD खात्याक की तुमी तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिलां। आमचो आख्खो गांवचो लोक जो आसगांवचो गांवचो लोक आसलो आनी प्लस पंचायत बॉडी आमच्या गांवच्या लोकां वांगडा आसली, आमकां जाय आसलें जे रिवोक करचें की ताका परमिशन दिवचेंच न्हू म्हणून। टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिलां हितून अशें आमकां दिसता की दाल में कुछ काला है, कितें तरी अशें आसा काय। WRD मिनिस्टर जावं WRD डिपार्टमेंट आनी ह्या रिवोच्या मदीं कितें तरी आसा काय, कित्याक लोकांक अशे प्रश्न पडले की लोकांक जाय आमचो हो सरकार आनी हे WRD खातें जें आनी WRD सुभाष शिरोडकर जो मिनिस्टर आसा तेणें एश्योरन्स दिल्लें आमचे गांवचे लोक आमच्या ऑनरेबल MLAकूय घेवन केन्ना तेन्ना ताका मेळपाक गेले तेन्ना तेणें सांगलेलें WRD मिनिस्टरान की आपूण ते रिवोक करता, ताका आमी परमिशन दिना, तेजें ताबडतोब रिवोक करता म्हणून अशें आश्वासन आमच्या गांवच्या लोकांक प्लस MLA आसली उपस्थित थंयसर तांकां दिल्लें। जाल्यार हे आयज हे आपालिपाक कित्याक जाता, हे आपालिपाक कित्याक खेळटात, टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक। आमी मागता आमचे गांवचे लोक टेम्पररी सस्पेन्शन नाका, ताका तेजें लायसनूच पर्मनंट रिवोक करचें, पर्मनंट रिवोक। तर खूब घटना अशी घडटली जी आमचे गांवचे लोक सोसूंक पावचे ना, होच आमचो एक विचार घेवन आमी आयज हांगा जमलेले आसा। आनी हीच आमची मागणी आसा की तेजो पर्मनंट ताका रिवोक करचो म्हणून लायसन तेजो, सस्पेन्शन बीन कांय नाका, पर्मनंट। हीच आमची विचार आसा। तूं आमचे प्रेस भावां कडेन मागता की तुमी आमच्या गांवच्या लोकां कडेन तुमी प्रश्न करपाचे की ते कित्याक लागून हांगा येयले। आमच्या मागणें हेंच की आमकां प्रोजेक्टाक आसगांव सॅच्युरेट जालें ह्या प्रोजेक्टान, आमची सोंसकाय पिड्यार जाल्या म्हणून आमी मागता आमच्या WRD लागीं तूं NOC दिवपाची न्हय आनी हे सगळे प्रोजेक्ट आमी बंद उडोवपाचे, इतलेंच। आसगांव वी हॅज गॉट अ फावंटन which produce water from there. जोर आमी म्हणटा ताका, आनी स्प्रिंग आनी जोरच्यान हें उदक येता ते आसगांव थान हे सगळे सुवातेर आमी वांयगण करताले आदी, आनी आमी आतां हेका बंधारा बांदून दवरताले हांगासर। आनी तसोच अंजून हो व्हांव सारको हांगासरच्यान बागा पर्यंत सारको गेल्लो आसा। आनी हेजे जो तो सायडीचे प्रोजेक्ट येत जाल्यार होल नॅचरल ब्युटी वील बी स्पॉयल्ड आनी सगळे ग्रीनरी वयतली आमची वॉट एवर इज देर। So this type of project should not be allowed at all. Culvert and culvert आता 73 to आयचे दीस पर्यंत म्हाका दिसता 50 वर्सां जालीं आनी हेजे परत डायवर्शन घेता, दॅट इज नॉट रायट एट ऑल। आनी थंय हेजे कांय एक्सटेंशन तूं आहा तसोच ताका दवरूंक जाय, कित्याक दॅट इज आवर हेरिटेज ओल्ड। आनी हे आदले पोर्तुगीज टायमासान ते वाव केल्ले आहा आनी ते वाव वी शूड मेंटेन, ताका वावाक डिस्टर्ब करूंक उपकारना, कित्याक पासत ते वावाच्यान आमकां उदक मेळटा, सगळे बांयांक हांगा उदक वता। आदी आमी हांगा बंधारे बांदताले आनी हांगासरच्यान उदक आमच्या घरांनी वतालें, पण आयज जो प्रोजेक्ट येत जाल्यार एक फर्स्ट ऑफ ऑल थंयसरली सगळी ग्रीनरी डिस्टर्ब जातली आनी उदकाचे आमकां खूब त्रास जातले। आसगांव ऑलरेडी वी आर इन अ ट्रबल फ्रॉम आसगांव, आमची बांयो आतां पावस पडटा तरी पण सुकलेली आहा। आता तेजे उपाय कितें करपाचें गव्हर्मेंटाकूच विचारचें पडटलें। मायकलान आनी अंकलान आमचे ब्रीफ केल्या आनी अंकलान जे ब्रीफ केला पळय ते तितून आमी म्हणपाचें तेजे नॉलेजी प्रमाणे आमी खूबच ल्हान आसात, आमी तेजे नॉलेजीक आमी ते आमचे आतांची जी पिढी आहा पळय ते आमी तेजेर आमचें कांयच व्हडलें हें ना की तेंच्यांनी जेन्ना आपलो गांव असो जे आदी तेंच्यांनी सांबाळून दवरलो पळय आमचो गांव
त्या जाणट्यांनी तो इतको सांबाळून दवरलो आनी आयज आमी पळयता हे जे जनरेशन जे पळयता पळय हे एक वेगळेच लेवलचेर वचून गेल्लेले आसा आनी आयज आमी हांगा खंय तरी आमी मायनॉरिटीन पडलेले आसा आनी हे जे बिल्डर लॉबी येता तर बाकीचे आतां हे सगळे जे चल्ला पळय सगळे लोक गोंयभर लोक पळयतात आनी आमचो गांव हो आमी सदींच म्हणटा फुलांचो गांव ल्हानसो धाकटो आनी ही वॅली आमची आनी हे जे अंकलान जे सांगला पळय नॅचरल सोसायटी ते आतां हे व्हाळ जे आसा पळय थंयच्यान स्टार्ट जाला वळण वयरच्यान आनी हो डायरेक्ट बागा कनेक्टेड आसा दर्याक आमच्या आनी आख्खे गांवचें उदक जे एवढीन तेवढीन हे जावन तें उदक सगळे बारीक बारीक जे धाकटे धाकटे व्हाळ आसा पळय ते कनेक्ट हेच कन्वर्टर कनेक्ट जाले आसा तशेंच आमचो आतां हो जो रोड आसा पळय सिमिलर हो रोड आसा बारीकसो तेजेर तो कलवड आसा पळय तो आमकां जो आदी तेंच्यांनी बांदलो पळय तो आमकां तसोच जावो आनी तेजेर आमकां कितें मॉडिफिकेशन नाका आनी बारीक कितें एक्सटेंशन जाता ओके पण तेजे देगेच्यान जे आतां कलवट करता हे जे भायले बिल्डर लॉबी येवन आयज तेजे तो कलवट करता म्हणजे आमचे नॅचरल सोर्स आहा जो नॅचरल जे आमचे तेंच्या आदी आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेले ते आयज तुमी तेजे खंय तरी डिस्टर्ब करतात आनी तेज्या खातीर कितलीं झाडां आनी आयज जर फाल्यां हो कलवट जालो जाल्यार फाल्यां आमच्या गांवांत प्रॉब्लम जातलो फाल्यां हांगल्यान भुरगीं वयतलीं स्कूल आहा लागीं स्कुलांतल्या भुरग्यांक सुद्दां वचपाक डेंजर आसा हांगल्यान भुरगीं वयतात हे उदक जे आसा पळय आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें आसा की हे उदक रस्त्याच्या लेवलाक येता आनी हांगा बुट्टी येता चल्ला पळय सगळे इशू खबर आहा कितें जाला कितें ना आमी तुका थरली सांगलेलें आसा खंय कितें जातलें कोण कितें जातलो कित्याक तूं आतां MLA आमची नेवीत हांगासर कलंगूटची MLA तूं थंयची तूं आतां गांवांत आमच्या हांगा तूं शिवोलेन जिखोन येयलेलें आसा आनी तुका कांय आमची आयडिया ना गांवाची म्हणून आमी तुका हाडून हांगा सांगलेलें की अशें अशें आहा जाल्यार तुवें हेजेर भार घेवपाची गरज आसा आनी आमच्या गांवांतल्या लोकांक रावंक जाय न्हू हे दिल्ली लॉबी वांगडा कित्याक तुवें फाटीं स्टेटमेंट केलें की हे भायले आमचे नॅचरल बायो पिड्यार करता खंयचे डिजास्टर करता तूं सांगलें हांगासर आनी आयज कसो सपोर्ट आसा तुमकां तेजो सपोर्ट म्हणजे आतां ती आमच्या वांगडा येयल्ली जेन्ना ते मिनिस्टर आमी मेळ्ळले पळय तेन्ना येयल्ली पण आमकां अशें दिसलें की ती आमकां बरो सपोर्ट गावतलो जावं आमचे सगळे सॉल्व जातलो इशू आमकां परत कोर्टाक वयचें पडचें ना जावं आनी कितें हे डेली जो आमी आतां आयज हांगा येवन रावलेले हे आमकां आनी करपाची गरज पडची ना अशें आमकां दिसलेलें पण अशें खंय तरी वेगळे वाटेन वचूंक लागली ही आतां हो वेगळो ट्रॅकार आसा की आयज आमी खंय तरी थंय सदींच वचून थंय आर्ग्यू करपाचें कोर्टाक वचपाचें जावं त्या डिपार्टमेंटान वचपाचें हे सदींच आमचें चल्लेलें आहा आनी MLA आसतना आमची जर अशें आमकां वयचें पडटलें आमकां MLA हाडून निवडून फायदो कांयच ना शिवोलेन ह्या वोट केल्लो आनी तशें आमच्या गोवोरमेंटा कडेन मागता की हेजेर जाता तितके बेगीन तुमी आमचे कोर्टान सुद्दां मॅटर चालू आसा आमी सगळे सांगलां आमच्या मायकलान पण आमी हांगा कोणाचे विरुद्ध ना आमकां जाय आमचे गांव प्रोटेक्ट जालेलो आमकां जाय आमची विलेज सेफ जालेली आमी खंयच्याच कोणाचेच अगेन्स्ट ना तशेंच आमकां मायकलान आमचे ब्रीफ केलें की हांव आतां तुमकां सांगता की आमी जेन्ना मिनिस्टराक मेळले सुभाष शिरोडकाराक जेन्ना आमी मेळले तेन्ना आमची MLA पंचायत बॉडी आनी आमचे गांवचे थोडे विलेजेस आसता तेका आमी तेज्या ऑफिसान वचून तेका मेळले तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिलेले की आपूण तेजे रिवोक करतलो आनी तेजे ई काडलेलो थंय बसयलो आमच्या वांगडा आनी तेणी सांगलेलें की हे जे तुवें तेका दिलाय पळय खंयचे बेजार कितें तुमी वचून तेंच्यांनी पर्सनली येवन पळयलेलें हें आनी तेका सांगलेलें आमच्या गांवांतल्या लोकां फुडल्यान MLA फुडल्यान दिलाले लोबोच्या फुडल्यान की हो जो तुमी तेका NOC दिल्यात ती रिवोक करची म्हणून जाल्यार आयज 3 ते 4 म्हयने जाले 3 म्हयने जाले ऑलमोस्ट आयज पासून टील डेट आयज जुनाचो म्हयनो जालो जाल्यार आयज पासून ते रिवोक जाल्ले ना आसता पोस मरे टायर झाल्या मरे मुझे भाशे हड्डे जाले इथे टायर चेंज कर मरे योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी अरे वाह योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव हायकोर्टाक प्रोड्यूस केल्ली सो ती आमच्या कडेन तेजी मोबायलाचेर कॉपी आसा तेन्ना तेकाच लागून आमकां कळ्ळें जेन्ना कोर्टान पळय ती प्रोड्यूस केली WRD तेन्ना त्या विशयाचेर आमकां कळ्ळें की बाबा हेका टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां म्हणून सो तेका लागून आयज आमी हांगा गांवच्या लोकांक कळयलें आनी तेका लागून आमी हांगासर येयले आनी पंचायत बॉडी आनी मिनिस्टर जी आसा तुमची MLA आसा तिचो कसो तेको आसा ह्या कलवटाक लागून पळय कितें आसा पंचायत बॉडी गांवच्या लोकांक वांगडा रावली आसा कित्याक पंचायत बॉडीचे जे मेंबर आसा फूल पंचायत बॉडी हांगासरलीच आसा सो तांकां बेजीक नॉलेज सगळी आसा कशें कितें उदकाचो फ्लो आनी कितें आनी जे MLAचे तूं म्हणटा MLA हांगा येयल्ली MLAन लोकांक आश्वासन दिलें आनी MLAन स्वता सांगलेले लोकांक की असले नाकाल्ले प्रोजेक्ट हांगा गांवान येवंक जायना आनी हे असले कलवट हे बीन येवंक जायना आमची हेरिटेज खंय तरी डिस्ट्रॉयड जाता हें जाता तें जाता धर हें सगळें तूं विचार मांडून आमच्या प्रेस भावांक सांगलेलें जाल्यार तेजेर तूं आयज थांब कित्याक ना हो आमचो पयलो प्रश्न तुका
कित्याक तूं जर ठाम आसा जाल्यार तुवें खंय तरी भार घेवंक जाय आनी तुवें फॉलोअप करपाक जाय. WID मिनिस्टराक सांगपाक जाय टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक. लोक मागता, लोक कितें म्हणटा, लोक परमनंट मागता न्हू, लोक मागता परमनंट तेजें हें रिवोक करचें म्हणून. सो आमचो MLAकूय रिक्वेस्ट आसा की तुवेंय भार घेवचो आनी प्रत्येक फावट जाता इतले लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवचें. आनी तुका जाय जाल्यार आमचो लोक सगळो येवपाक रेडी आसा. परतून एकदां WID मिनिस्टराक मेळुया आनी ताका सांगयाक बाबा हांगासर हें पळय कितें जालें जाल्यार हितून आख्खे गांवची नशाडी जातली. सो आयज आमी आमचे गांवचे लोक हांगा येयल्ले सगळे जाण आनी मुद्दो कितें आसलो, बिल्ड लॉबी एक प्रोजेक्ट येता रिवोचो आनी तो स्पेशल आपल्याक एक वाट करपाक लागलो, कल्वर्ट करपाक आसलो जे इलिगल. म्हणजे तो WID हेका मेळोन सगळो हो कल्वर्ट ताका करपाक हेज्या पयलीं तेणें केल्लें. हांगासर JCB हाडलेली, खणपाक स्टार्ट केल्लें आनी हें केल्लें. मागीर तें कितें जालें, पंचायत बॉडीन आनी आमच्या लोकलांनी सगळ्यांनी मेळोन ताका आड येयलो आनी ताका करूंक दिवंक ना. तो ऑलरेडी तेणें केल्लो कित्याक ताका परमिशन दिल्लें म्हणून. आनी आतां कितें जालां, लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन आनी पंचायतीन मेळोन पेटिशन फायल केला हायकोर्टाक. सो ही केस आनी हो मुद्दो कोर्टाक चलता. आनी आमची मागणी इतली जाल्ली की ताका कल्वर्ट करपाक दिवचो न्हू म्हणून. आनी आयज कितें जालां, आमकां अशें कळोन येयलें की पंचायती कडसून की तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां म्हणून कोर्टाक तेंच्यांनी प्रोड्यूस केला. सो ताका लागून आयज आमी लोकांक आपयल्ले आनी हो ताका लागून हो प्रेस आमी घेतलेलो की इतलेंच सांगपाक आमच्या WID मिनिस्टराक की हो कल्वर्ट जावचो न्हू आनी हो कल्वर्ट जावपाक जायना म्हणून तुवें परमिशन दिवचें न्हू आनी जाता तितले बेगीन हो रिवोक करचें हेजें परमिशन. जायत जाल्यार तुमकां कशें कितें जातलें न्हू, जायत जाल्यार फाल्यां आमचो गांवचो हांगासरलो जो निसर्ग आसा, जो बायोडायवर्सिटी आसा ती डिस्ट्रॉय जातली. आनी हांगासरले लोक जे पास जाता हांगा प्लस ट्रॅफिक कितक्योच आतांच पयले तुमी कितके फास्ट गाडी गेल्या, हांगा खूब प्रॉब्लम जातलो, डिझास्टर जातले, खूब कंजेक्शन जातले. ताका लागून हें आमकां जालेलें नाका. आनी जर ताका स्पेशल तेणें प्रॉपर्टी घेतलेली पासून त्या बिल्डरान जाल्यार तेणें पयलीं चिंतपाक जाय ताका एक्सेस खंयचो तो, ताका एक्सेसूच ना. आनी हे वावाचे वचून तूं फ्लायओव्हर को कल्वर्ट करून हें रॉंग न्ही. आनी हे सरकार आनी हो डिपार्टमेंट WID कशें परमिशन दिता आसलें हेका नाकाल्ले हेका, हें आमचें हें आसा, ठाम विरोध आसा हेजेर. आनी ह्या सरकारान आनी हे मिनिस्टरान हें रिवोक करचें ही आमची मागणी. तुम्ही पळयतात GNH.